25 ते 30 मीटर कित्याक आज सगळे ते बाकीचे रोड आहा पळय न्ही, स्टेट रोड आहा पळय न्ही, ते 30 मीटर करपाक सोदता. फाल्यां हो बीन जर 30 मीटर जालो न्ही जाल्यार दोनी सायडीची घरां जवळ जवळ सगळीं वयतली आनी अर्दे कोर्टाराची घरां आहा पळय करोड घरांची ही फक्त रोड वायडनिंगान वयतली. थोडे म्हणटात जॉब ऑपॉर्च्युनिटी येतले, फाल्यां हांगा लोकांचो वेवसाय वाडटलो. तुमची घरांच उरपाना जाल्यार वेवसाय खंयचो उरतलो कितें? पूण हेजेर स्पश्टीकरण सरकारान कांयच दिवंक ना. आनी दुसरें आसा जो जागो तेंच्यांनी जो हें म्हणटा पळय न्ही बॅरल लँड थंय कांयच ना. थंय मोस्ट कल्टिवेटेड लँड आसा. आनी आतांच हांव त्या हॉलान आशिल्लो थंय एक बायल मनीस आशिल्ली, म्हाका नांव खबर ना कोण ती, तिका स्टेट एवॉर्ड गावल्लो आसा स्त्री शक्तीच्या हितूर एग्रीकल्चर हितूर. हो एवॉर्ड तिका गावलो कितें थंय मन लावन काम केलें त्या टेनंटेड जाग्यार आनी तिणें कल्टिवेशन केलें आनी त्या कल्टिवेशना लागून तिका एवॉर्ड गावला. आनी जर तिणें अशें मनार धरलें न्ही जाल्यार कोर्टाचे लोक लायफ टायम एवॉर्ड घेवंक शकता. जमीन तशी सुपीक आसा, आसतली एक थोडी बॅरल लँड, हांव ना म्हणिना, पण एट द सेम टायम थंय वायल्ड लायफ आसा पळय न्ही थंय इंटरफरन्स तेंचो खूब आसा. वयर रिजर्व फॉरेस्ट आसा त्याच्या सकयल तेंगेले IIT चलता आनी तो प्रायवेट फॉरेस्ट कोडार गांवान एकूच जर प्रायवेट फॉरेस्ट क्वॉलिफाय जाल्लो आसा जाल्यार 64/2 जाल्लो आसा. तो सुद्दां जर ह्या बांदकामाक जर घेतलो न्ही जाल्यार फाल्यां प्रायवेट फॉरेस्ट उरलें कितें? ऑलरेडी तेंच्यांनी बेतोडचे सगळे प्रायवेट फॉरेस्ट काडल्या आनी त्या जाग्यार आज कॉन्क्रीटची जंगलां उबी जाल्या. सर्वे नंबर 156, 157, 127 हे सगळे बेतोडचे काडलेले आसा. कोडार पंचायतीन आतां हो एकूच उरलो प्रायवेट फॉरेस्ट क्वॉलिफाय जाल्लो आनी तो बीन आतां दुबावाचेर आसा. तेका लागून म्हाजी मागणी आसा सरकारा कडेन की सरकारान तेंकां कॉन्फिडन्सान घेवचे, विशय कितें आतां पटोवन दिवचो आनी तेंचे आयकून घेवचें. कित्याक कल्टिवेटेड लँड आहा पळय न्ही थंय जवळ 38 लोकांचें पोट चलता, ते तेंचें पोट वयतलें मागीर तेंचें कितें? हे सगळे विशय आहा जे आज मिटिंगेक डिस्कस जाल्ले आसा आनी लोकांनी मोठ्या प्रमाणात हांगा सायनी दिवन ऑब्जेक्शन घातलेलें आसा.